पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तो वमूंक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्याच ख्रिस्तांच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आज हो सकाळीचो वेळ आम्ही देवाचे उतर उसारया. त्या उतराची दैविक पदवी, त्या उतराची गोडसाण, त्या उतराची दैविक सकत आम्ही अनुभव करया. देवाचे उतर जोब चॅप्टर 42 वर्स 2, आयझाया 45 वर्स 2 and 3, साम 121 तीन पावटी सांगाता मेळून आम्ही उसारून म्हणया. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हण तुका कळीत जातले. तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तो वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवळी दिता. सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आणि सदा काळ. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हण तुका कळीत जातले. तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवळी दिता. सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आणि सदा काळ. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हण तुका कळीत जातले. तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना.
ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आता आणि सदाकाळ आज आम्ही मागया या सकाळीच्या वेळार पवित्र आत्म्याचो आधार डोळे आमचे धांपया आमचे हात आम्ही उक्ते करूया आणि या गायनान भाग घेऊन पवित्र आत्म्याक आम्ही उलोवपाक उसरून पडया हालेलुया पवित्र आत्म्या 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 ये मोच्या आत्म्या देवोन के मोजे काळीस मोगान पेटोयुसो मोच्या मोनान सलय म्हाका दादोस पडोन ये मोच्या आत्म्या देवोन गे मोजे काळीस मोगान पेटोयुसो मोच्या मोनान सलय म्हाका दादोस पडोन हालेलुया पवित्र आत्म्या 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 क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्यानो आनी भुरग्यानो आमचो हर एक दीस जेजू सांगता ताची स्तुती करून ताका अर्गां होगलाप दिवन ताच्या उतराचेर नियाळ करून आमी सुरू केलो जाल्यार आमचो सगळो दीस आमचे सगळे जिवीतच देवाच्या बेसावांनी भरलेले तसले जाता. आयच्या सकाळी मोगाच्यानो आमी नियाळ करूंक आशेता कीर्तन 130 23वी वोळ Psalm 136 verse 23. आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग सासणाक तगता. मोगाच्यानो परत्यान हांव वाचता वो अपुरबायचो
भविष्य आमकां विशेष प्रेरण दिवचो देवाचो शब्द कीर्तन 130 आणि 23 वळ आमच्या कश्टांत ताणे आमकां उगडास केलो कित्याक ताचो मोग सासणाक तकता. आमचो देव मोगाच्यानो तो मोगाळ आणि बळवंत देव सासणाक तकता म्हळ्यार सासणाक बाळता तसल्या मोगान तो आमकां सांबाळटा. आणि सरस्पोर देव सासणाक बाळता तसल्या मोगान आमकां सांबाळटा देखून आमी आमच्या हर एका कश्टांत केदाळा आमच्या काळजाच्या गुंडायेत थावन आमी देवाक बोब मारता. देवा बापा सोम्या स्पिरिता त्रियेक देवा म्हजी काकुळट कर, म्हज्या कश्टांत तूं म्हाका पाव म्हणून आमी ताका बोब मारतना सरस्पोर देव आमचो उगडास करता. आमच्या कश्टांत आमच्या जिवितांतले कश्ट, आमच्या जिवितांतली पिडा शिडा, आमच्या जिवितांतले समस्यांचे फूड करूंक मोगाच्यानो सासणाक बाळता तसल्या मोगान देव आमची जागृत करता. आणि वो जावन आसा जंय आमचो भावार्थ आमच्याच म्हज्याच कुटुंबांत जाल्ल्या त्या घडिता मारिफात कशें देवान आमच्या कश्टांत आमचो कसो उडास केल्लो म्हणल्यार द्रश्टांत तुमच्या मुखार दवरून तुमचो भावार्थ हांव वाडोवंक सोडयता. मोगाच्यानो एक शाश्वत दियाकोन जावच्या खातीर हांव गोरेगांव सांपियूस सेमिनरींत म्हजें दैवीक शास्त्र शिकोवन आशिल्ल्या त्या वर्सांनी 3ऱ्या वर्सा हांव शिकोवन आसतना मोगाच्यानो म्हज्या पत्नीक तिच्या काळजाच्या शिरांनी 98% ब्लॉक आसा म्हणून कळोवन आयलें. व्हडले कश्ट अनवार आमचेर आयले मोगाच्यानो. हांव सेमिनरींत दैवीक शास्त्र शिकोवन आसा आनी डॉक्टरांनी त्या एंजिओग्राफी मारिफात आमकां कळीत केलें की अशे कश्ट आसात आनी बायपास सर्जरी करची गरज आसा. आमी दोगांनी हांवें आनी म्हज्या पत्नीन लिनान अब्बा बापाक बोंब मारली. अब्बा बापा म्हाका म्हजें शिकोवंक आसा. सांगाताच म्हज्या पत्नीची मेडिकल समस्या जे वयर जैत व्हरूंक आसा. अब्बा बापा आमकां वाट दाखय. आमी आमच्या देवाक बोब मारली. आमी मागण्या मारिफात आमचे समस्ये भलायकेचे समस्ये आमच्या देवा मुखार एवकेरिस्तांतल्या जेजू मुखार आमी दवरले. आनी त्या वर्साच्या क्रिसमस रजे तवळ मोगाच्यानो आमकां सोडून 15 दिसांची रजा मेळटा सेमिनरीक. त्या वेळार आमी म्हज्या पत्नीक होली स्पिरीट बॉम्बे होली स्पिरीट हॉस्पिटलांत एडमीट केलें आनी तिची बायपास सर्जरी ओपन हार्ट सर्जरी सक्सेसफूल जावन 3 दीस ती ICUंत आसली. 4थ्या दिसा तिका वार्डांत हाडलें आनी 6व्या दिसा तिका डिस्चार्ज मेळ्ळें. सर्वेस्पोर देवान सासणाक तकता तसल्या अपरिमीत मोगान म्हज्या पत्नीचें जिवीत नेटयलें, म्हजें जिवीत नेटयलें. आनी ती 15 दिसांनी घरा आयल्या उपरांत तिच्या भयणींनी आदार दिलो आमकां. म्हाका दैवीक शास्त्र शिकाप सेमिनरीन मुंदरसून व्हरूंक आदार दिलो देवान. आनी म्हज्या पत्नीची सेवा करूंक तिच्यो भयणी आयल्यो आनी ह्या मारिफात देवान ताचो मोग आमच्या जिवितांत प्रकट केलो. हांव पातयेता तुमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत देवान ताचो ससनाक बाळता तसलो त्या मोगान तुमकां सांबाळला म्हूण हांव पातयेता मोगाच्यानो. देवाचो मोग तो ससनाक बाळता तसलो म्हणलें आमी कशें पातयेवचें मोगाच्यानो. आमी हें सत पातये जैस कित्याक म्हळ्यार देवान आमचे खातीर म्हजे खातीर तुमचे खातीर ताचे एकल्याच पुता जेजूक फाटीं सर्गार दवरलो ना मोगाच्यानो. केदाळा मनशा कुळ देवाच्या मोगातावन विंगड गेले, पयस गेले. अब्बा बापाक मनशा कुळाच्या मोगान खतखत्या मोगान आसच्या त्या अब्बा बापाक हें सोंसलें ना मोगाच्यानो.
ताच्यात सारक्या आनी रुपांत रसिल्ल्या ताच्या भुरग्यांनी ताच्या तावन विंगडवेचे, पातकी वाटेन जियोवचे अब्बा बापाक सोंसले ना. आनी हे ताच्या काळजाचे ते अक्लास ताच्या पुता जेजून समजून घेतले. आनी अब्बा बापाची ती खुशी आसली की ताच्या तावन पयस गेल्ल्या लोकांक ताच्या मोगाच्या वेगेन पाटी हाडची ती खुशी जेजून मांडून घेतली. आनी तो मनीस जावन ह्या संवसारी आयलो. आनी अब्बा बापान अर्पून दिलो आपल्या एकल्याच पुताक म्हज्या आनी तुमच्या आनी हर एका जीवन भावा बहिणी भुरग्यांच्या सोडवणे खातीर. जेजू आयलो ह्या संवसारांत. मरिये मायेच्या उदरीन ताणें जल्म घेतलो आनी 30 वर्सां झुजे आनी मरिये संगता नजरेताच्या भगवंत कुटुंबांत तो एक जावन जियेलो. आनी 3 वर्सां प्रकट जिणे वेळार ताणें त्या काळाचें सोर पोजडेपण, त्या काळाचें सोर भितिसपण, त्या काळाच्यो त्या फारिजेवांच्यो फोटी तांकां ताणें आपयलें, तुमी सुनो काडिल्ले फोंड. आनी हे फारिजेवांक सोंसलें ना. केदाळा जेजून सत आसले सत म्हूण सांगलें, हे फारिजेवांक सोंसलें ना. आनी ताणें ताका कुर्सार मारलो. आनी जेजून आमा सुमेस्तांच्या सोडवणे खातीर आपणाक कुर्सार अर्पून दिलो. मोगाच्यानो कुर्सार ताचो प्राण ताणें बलिदान जावन भेटयलो म्हजे खातीर, तुमचे खातीर, हर एका जीवन भावा बहिणी भुरग्या खातीर. आनी तिसऱ्या दिसा जिवंत जावन ताचें सोडवणेचें मिसांव काम ताणें संपूर्ण करून अब्बा बापाची खुशी ताणें संपूर्ण केली. आनी आमी आदल्या आयतारा तो सर्गार सोडून गेल्ले फेस्त आमी आचारसिलें. आनी येवच्या आयतारा आमी पेंतकोस्ताचें फेस्त आमी आचारसूंक आमकांच तयार करून आसा. वय मोगाच्यानो आमी पातयेया काळजाच्या गुंडाये थावन देवाच्या मोगाचेर. देवाचो मोग तो सासणाक बाळटा तसलो मोग. आमी कितलीं पातकां करता जावंक पुरो. आमी विशेष पातकां आदान देवा तावन मस्त पयस गेल्या जावंक पुरो. पूण आमी निराशी जावचे नाका. आनी कोण तांच्या पातकी सवया धर्मान पातकी जिविता मारिफात देवा तावन पयस गेल्यात आनी तांच्या कुटुंबाची मनशां तांच्या खातीर मागोन आसात, तुमी मागोन आसच्या तांच्या मोगाच्या मनशांनो. तुमी निराशी जावंक फावो न्हय. तुमच्या मागण्यांत थिरासन सांबाळन कोण ती जिविताची वाट सोडून पातकी वाटेर सोलून आसात तांकां जेजूच्या स्पिरितांत समर्पण दिवन तांचे खातीर तुमी निरंतरी मागले जाल्यार ती जेजू थंयच ती पाटी येतली. आनी देवाच्या त्या सासणाक बाळटा तसल्या मोगांतय तुमच्या मागण्याचो प्रतिफळ जावन ती देवा थंय पाटी येतली, जेजू थंय पाटी येतली. आनी तांच्या जिवितांत जेजूस आपल्या स्पिरिताच्या बळान परिवर्तन हाडन तांकां देवाच्या सासणाक बाळटा तसल्या मोगाचो अनुभव दितलो. आनी आमच्या कश्टांत देव आमचो उगडास करून आमकां तो राखतलो, आमकां तो सांबाळटलो. आनी ह्याच इराद्या खातीर आमी सगळा एका काळजाची जावन जेजूच्या नांवान मागया. सर्गेच्या बापा, तुका आमी अर्गां दिता. आयचो हो नवो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. आमी तुका अर्गां दिता बापा. आमच्या जिविताक तुवें अनेक दीस खुडसिलाय. आनी हो दीस तुजी स्तुती करन, तुज्या उतराचेर नियाळ करन, तुजें बेसांव आपणावन सुरू करचें महान भाग आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर जेजू आमी तुका अर्गां दिता. अब्बा बापा, तुका आमी अर्गां दिता. कित्याक आमचेर खस्ट आयल्या वेळार, पिडे शिडेंत आमी सांपाडल्या वेळार, समस्यांनी आमी बुडल्या वेळार तुवें आमचो उडास केलोय. अब्बा बापा, तुज्या मोगान, तुज्या बेसांवांनी तुवें आमचें जिवीत नेठयलें बापा. तुका आमी अर्गां दिता. आनी ह्या घडये एका काळजाची जावन अब्बा बापा मागता आमी जेजूच्या नांवान. काकूळ तूं कर कोण ती पातकी वाटेनी आमचें जिवीत सोंपकोन आसात. अब्बा बापा, तांच्या जिवितांत परिवर्तन हाड. कोण देवच ना म्हणटात, देवाची गरजच ना म्हणटात,
पथकाचो अनुभव तांकां ना जाला, ती आयतारसून बगेवंतपणी सांबाळली नात, कुमसाराच्या सक्रामेंतांत ती पयस गेल्यान असल्या सुमेस्तांक अब्बा बापा आयच्या सकाळी जेजूच्या नांवान आमी तुज्या मोगातें ससनाक बाळटत असल्या मोगातें आमी समर्पण दिता आणि जेजूच्या स्पिरितान तूं तांकां नेटय, तांच्या जिवितान तूं परिवर्तन हाड आणि तांकां सुमेस्तांक अब्बा बापा तुज्या ससनाक तकतात असल्या मोगाचो अनुभव तूं फावो कर म्हण आमी मागता जेजूच्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजे मोग आजचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच मेच्या 22 तारखेर शुक्राराच्या दिसा सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल हांगासर विशेष पेंतेकॉस्टेचे तयारेक जावन एक रितीर आसा केला. सांजेर 4 वरां तावन 9 वरां पर्यंत ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी टीम तशेंच फादर अँड्रू लिओ हजर आसतलो. जण एकली भाव भयणी ह्या रितीरेन भाग घेवया, सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. एक विशेष जागरणाची रात पेंतेकोस्ताच्या फेस्ताच्या तयारेक आसा. सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आतूर कार्कळा हांगासर मेच्या 23 तारखेर सोनवाराच्या दिसा राती 9 वरां थावन मेच्या 26 तारखेर आयताराच्या दिसा सकाळी 6 वरां पर्यंत अर्गा वाखाणी, विशेष आराधन, मिसाचे बलिदान आणि जेरिको प्रेयर आसतले. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आणि टीम सांगाताच फादर अल्बन डिसोजा, फादर जॉसी सिद्धाकट्टे, फादर रिची अल्मेडा आणि फादर सिरिल लोबो हजर आसतले. सांगा एका मेका येया या जागरणाच्या राती तुमच्या कुटुंबादारा सांगता सोम्याची दैविक बेसावा जोड घेवया. मेळया सोनवाराच्या दिसा मेच्या 23 तारखेर. तसेच मेच्या 26 तारखेर आयताराच्या दिसा सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड हांगासर विशेष पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसाचे रितीर आसतले. सांजेर 5 वरां तावन 8:30 वरां पर्यंत अर्ग वाखाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान, पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन तशेंच एनॉइंटिंग प्रेयर आसतले. जण एकली भाव भयणी येया या विशेष एका दिसाचे रितीरेन सोम्याची दैविक सकत अनुभव करया. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आणि टीम तसेच फादर मॅक्सिम डिसिल्वा हजर आसतले. येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैविक सकत अनुभव करया. या सर मांडोवळी खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. सेलेन कोटिनो म्हणले भयण आपल्या दुवेची आडिना सुवारिसाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिची धूव एका हप्त्या खातीर गोवा भोवूंक गेल्ली. तवळ तिका थंयसर 4थ्या दिसा कडेन डिहायड्रेशन जालें, BP लो जाली, वॉमिटींग तशेंच डायरिया आसलें आनी ती मस्त सिरियस जाली. तवळ तिका एका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. थंयसर तिचें कांयच रियाक्शन्स नातलें. त्या दिसा थंय तावन तिका डिस्चार्ज करून आनी एका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें, पूण थंयसरी तिचें कांय रियाक्शन्स नातले वरवीं 3ऱ्या हॉस्पिटलांत तिका व्हरचें पडलें आनी थंयसर तिका एडमीट केलें. आनी तिची आवय आनी बापूय ती दोगांच मुंबय आसले वरवीं तिचे संगाता नातले वरवीं तांकां मस्त खंत जाली आनी तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन 50:4 वाक्य 4, किर्तन 6 वाक्य 4 तशेंच किर्तन 130 हें देवाचें उतार ती काळनासतना उसार नासली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार साक्रामेंता मुखार ती सरपडून देवा लागीं परातून आसली. आनी थोड्याच घडयेनी त्या दिसा तिच्या धुवेक जेजून आपूण बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता आनी ती म्हणटा हें एक व्हडलें आजापुत देवान तांच्या जिवितांत केलें म्हणून. परत एक फावटी काळजाच्या गुंडायेतावन ती देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. एका आवय बापून आपल्या भुरग्याची साक्ष दिल्ली अशी आसा. तांचे भुरगें 12वी म्हणसर एक एवरेज स्टुडंट जावन आसलें आनी आतां ते BCAंत शिकता आसतना ताका बरे मार्क्स मेळच्या खातीर तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार जाणवाय अध्याय 7 वाक्य 7, इसाया अध्याय 40 वाक्य 20 आनी 9, फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13 हें देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडून
ती तांच्या दुवे खातीर मागोवन आसली आनी तांचे धूव पयल्या सेमांतावन 6व्या सेमा म्हणसर डिस्टिंक्शनार पास जावन ओ ग्रेड ताणें आपणायल्ल्या खातीर ती देवाक काळ संतावन अर्गां दितात आनी ह्या वर्त्या आजापा खातीर आनी बेसांवा खातीर ती परत एक पावटी काळजाच्या गुंडायेतावन देवाक अर्गां आनी होगलाप दितात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिची धूव एका चेड्याच्या मोगार आसली आनी तिका तें कुशीन येतलें. त्या वेळार तिणें तिचे धुवे खातीर हर एक दीस सुखान येतले बरी मिसाक वचून ती कुमगारान जेजूक सेवतली आनी जेजू लागीं ती मागून आसली. तशेंच तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन 106 वाक्य 1, नाहूम अध्याय 1 वाक्य 7, निर्गमन अध्याय 14 वाक्य 14 हें देवाचें उतार ती खळनासतना उसार नासली. आनी आतां देवान तिच्या धुवेचें मन परिवर्तन केलां आनी ती तिच्या आवय संगत मोगान आसा आनी संतोशान आसा म्हणून ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. तशेंच तिच्या कजिनाक डाक्टरांनी होप्स सोडले. ताची भलायकी बरी नातली. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन अध्याय 50 वाक्य 4 तशेंच किर्तन 120 हें देवाचें उतार ती खळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान सक्रामेंताच्या आराधना वेळार ती तिच्या कजिना खातीर मागोन आसली आनी देवान तिच्या कजिनाक पेकोवणी लाभयल्या आनी तो आतां बऱ्या भलायकेंत आसा म्हणून ती काळ संतावन देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तांचे फ्लॅट रिडेव्हलपमेंट जावंचार आसलें आनी रेजिस्ट्रेशना खातीर तिका त्या फ्लॅटाचे डॉक्युमेंट्स जाय आसले आनी ते डॉक्युमेंट्स मेळनासले वरवीं तिका मस्त टेन्शन जावन आसलें. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार इसाया अध्याय 40 वाक्य 2-3, किर्तन अध्याय 40 वाक्य 1, फिलिपी घरां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6, जेरमाया अध्याय 30 वाक्य 17 हें देवाचें उतार ती खळनासतना उसार नासली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडोवन मागोन आसली आनी तिका देवान तिका जाय जाल्ले डॉक्युमेंट्स रेजिस्ट्रेशना खातीर फावो केल्ल्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.